आम्ही असा आता कालापुरा टू बांबोली वयता तो फ्लायओव्हराचेर थंयसर आसा. आणि आता तुम्ही पळयता हो काळोख कितलेच दीस जाले हांगासर पडलेलो आसा. हांगाच्यो लायट्यो पेटना आणि आम्ही परत इन गोवाचेर घेवन येयल्ले, गेले फावटी घेवन येयल्ले. इन गोवाचेर आयले की दुसरे दीस पेटयता आनी मागीर परत आसा तशें सिच्युएशन दिश्टी पडटा. हे तुम्ही काळोख पळयता तो पळया कशे तरेन. आणि एक दुसरी गजाल तुमकां दाखयता. हांगासर सद्या काम चालू आसा. हे कल्वटाचें काम चालू आसा. हांगासून थंय पास करता, हायवे बांदता तेन्ना तेंच्यांनी प्लॅनिंग करूंक नासलें. दुसरे वाटेन मॅनग्रोव्स आहा तांकां फ्लशिंग जावपाक कल्वटाचें काम चालू आसा हे हायवेचेर. आनी कितलेच फावटी आमी तुमकां दाखयलेले आसा हांगासर कशे तरेन हे आहा पळय हे सायन बोर्ड्स हे ते पडलेले आसा हांगासर. आनी आयज पळय परत एकदां हांगा कशे तरेन हे सायन बोर्ड्स सगळे पडलेले आसा. आनी जसो पावस येयल्लो आनी वाऱ्यान मिऱ्यान कशे पडलेले आसा हे पळयात कशे तरेन पडलेले आसा. हे तुमकां दाखयता. हांगा सेफ्टी मेजर्स घेवकूच ना. आनी हे पळया कशे तरेन पडलेले आसा हांगासर दिसता ती पडटा तुमकां. पळया बॅरिगेड्स पळया हे पडलेले आसा. बट हे पडपाचें कारण आनी हितून एकटो सिरियस जालो एक्सिडेंट जावन. आनी आतांच एक अर्दे वर पयलीं एक्सिडेंट जालो हांगासर. एक टू व्हिलर मोटरसायकल जे आसा हे पळय कशें कांयच दिसना. हांगासर काम चालू आसा. फुडें कोण कसो येता तेच कळना. एक डेथ ट्रॅप जालेले आसा सारके. इतले डेंजरस आसा. कोण खंय वयता तोच कळना. हांगा सायन बोर्ड्स ना सारके, लायटी पेटना. हे लोखणाचे कुडके सुद्दां हांगा पडलेले आसा लायटीन. जे आतांच अर्दे वर पयलीं एक एक्सिडेंट जालो हेच्या खातीर कांय इंडिकेशन दिसना म्हणून. सो एक बायक रायडर पळया सिरियसली इंजर्ड जालेलो आसा तो. पळय तेजे हेल्मेट ग्लव्स अशेंच रस्त्यार पडलेले आसा. हो एक्सिडेंट एक अर्दे वर पयलीं जाल्लो आसा. बट हांगा कोण रावले तेजें थळावेन ताका बांबोळे येयल्लो आहा ताबडतोब हांगासरलो. हे पळय बायक अशीच पडलेली आसा हांगासर ही मोटरसायकल. हो एक्सिडेंट जावपाचें कारण म्हणजे हे जे सायन बोर्ड्स कांय दिश्टी पडना. काळोख आसा हांगासर. गाडयो बी कश्यो येतात त्यो. पळय कशे तरेन ही बायक हांगा काळोखान पडलेली आसा. ह्या हायवेचेर कालापुरा बांबोळी वचपाच्या हायवेचेर पडलेले आसा. आनी कशे तरेन गाडयो वयता ते पळयात. हांगा खंयचेच ट्रॅफिक पुलीस कोणूच ऑथॉरिटीज पावोंक ना. पळय आतां व्हडलो एक ट्रक आयलो पळय ताका स्वता बॅरिगेड्स हालोवचे पडटा अशें रावन. खबर ना एक नंबर प्लेट हांगा पडलेली. एक्सिडेंट जालो तो. कशे तरेन सरकार हो सेफ्टी मेजर्स घेता. हे PWDचें काम चालू आसा हांगासर. आनी कशे तरेन हे कन्सर्न ऑथॉरिटी सेफ्टीचे मेजर्स घेता हे तुम्ही पळोवंक शकता. ही एक बायक हांगासर एक्सिडेंट जावन पडलेले आसा. सेल्फ एक्सिडेंट तो हे म्हणचे हांगासर जशें आमकां इन्फॉर्मेशन गावलें की हो सेल्फ एक्सिडेंट जाला. हांगासर खंय तरी होर्डिंग्साक तेणी मारले जे बॅरिगेड्स घातलेले हांगासर डिवायड करपाक रस्तो आनी डायवर्शन करपाक. तो हांगासर येवन पडला आनी तो सिरियसली इंजर्ड जाला अशें आमकां हांगा थळाव्या लोकांनी सांगलां. हे पळय तेजे बॅग बीग सगळे हांगाच पडलेले आसा. आनी ही पळयात ही नंबर प्लेट.
पळोवपाक गेल्यार हांगा पुलीसूय पावूंक ना आनी ट्रॅफिक पुलीस कोणूच पावूंक ना. ही हांगा पडलेली आसा. हांगा कोण पडलो विडलो जाल्यार कोणाक काय पडलेलें ना. हे सेफ्टी मेजर्स घेता सरकार. एक अर्दे वर पयलीं हो एक्सिडेंट जालो हांगा. जे थळावे लोकांक सांगल्या ही बायक अशीच पडलेली आसा. मेर्शे टू कालापुरा आनी बांबोळे वचपी हो फ्लायओव्हराचे सायडीक पडलेले आसा आनी हांगासर काम चालू आसल्या कारणान हे डायवर्शन केलेले आसा. परत एकदा क्विक अपडेट दिता आमी. तुम्ही पळयता इन गोवा 24/7 आनी आतां सद्या जाल्या 12 आनी आमी आसा पणजी टू कालापुरा वचपी बांबोली वचपी फ्लायओव्हराचेर आसा. आनी हांगा एकूच न्हू एक्सिडेंट जायत आसता कारण हे डायवर्शन केला. थंय रिफ्लेक्शन्स बी कांय ना. ज्यो गाडयो येता तुमी पळयता हांगा बरेच स्पिडीन गाडयो येता हे फ्लायओव्हरासून सकयल देंवताना. आनी जशें हे डायवर्शन केला कारण थिंगा कलवटाचें काम चालू आसा. हे सायडीक तुमकां दाखयता ते कलवटाचें काम चालू आसा. सो हो डायवर्शन केला. हे डायवर्शनाचेर कांयच दिश्टी पडना कशें डायवर्शन केला ते. सायन बोर्ड्स बी कांयच ना. दुसरें आनी म्हत्व म्हणजे मेन म्हणजे हे तुमी पळयता हांगासर लायटी पेटना. एक गेले कितलेच दीस हांगासर लायटी पेटना आनी काळोखान खंयचेच कांय दिश्टी पडना. इतलो काळोख आसा हे कालापुरा फ्लायओव्हराचेर. जशें बांबोळे वयता थंयसर एक बायक रायडर इंजर्ड जाल्लो आसा सिरियसली आनी हांगाच्या थळावे लोकांनी ताका GMCन शिफ्ट केलेलो आसा. आनी सद्या तेजें सगळें सामान बिमान तशेंच आसा थंय पडलेले. बॅग आनी हेल्मेट बी थंयच पडलेले आसा. एक अर्दे वर पयलीं एक्सिडेंट जालो अशें हांगाच्या थळावेच्या लोकांनी म्हटलेलें आसा. हे पळयात आनी तुमकां डायवर्शन दाखयता. जशें हांगा पळयत जाल्यार हे पळया हे सगळे बोर्ड बीड अशेंच पडलेले आसा. एका आपटून पडला अशें हांगाचे थळावे म्हणटा. बट कितले इन्फॉर्मेशन हे आसा. बट सद्याक इन्फॉर्मेशन इतलें मेळटा की हेका हे जे डायवर्शन केल्लें ताका आपटलो तो आनी हे कांयच रिफ्लेक्शन दिसना. बट आमी तुमकां दाखयता हे काम कोणाचें चालू आसा तें. हे तुमी पळया गो स्लो वर्क इन प्रोग्रेस PWD हेंचें काम चालू आसा. आनी हो बिजी रूट हांगासर बांबोळे वचपाक मडगांव बिडगांव वचपाचो हो रूट तुमकां परत एकदां दाखयता. लायटी पेटना. हे पळयात हे पळयात हे काळोखान कांय दिश्टी पडना. हा पळय ह्यो गाडयो पळया कशे येतात ते स्ट्रेट येता आनी कितले स्पिडीन येतात ते पळया. सो सरकार हेचेर कितले सिरियसली आहा हे सेफ्टी मेजराचेर हे आमी पळोवं शकता. हांगासर सरकार कितें करता सेफ्टी खातीर आनी कशें सेफ्टी घेता तेंची ऑथॉरिटी हे आमी पळोवं शकता. कित्याक हे करता
सरकार कितलो सिरियस जातलो हे निग्लिजन्साचेर. हांगा आनिकूय कितें घटना व्हडली घटना जावं शकता, कारण हे जशें हे चालू आसा काम निग्लिजन्स हे तुम्ही पळोवं शकता. परत एकदा तुमकां ती मोटरसायकल दाखयता आमी कशे तरेन तो थंय आपटून हांगासर पडलेलो आसा. ही एक बायक हिमालयन बायक म्हणून अशी बरयलेलें आसा तेजेर. टू व्हिलर हो बायक रायडर इंजर्ड जाला सिरियसली आनी हांगा पडला. सो तेजे हेल्मेट हे बाकी सामान तेजे हांगाच पडलेलें आसा. आनी मेन गजाल म्हणजे हांगा पुलीस पावूंक ना आनी बाकीचे कन्सर्न ऑथॉरिटीज पावूंक ना हांगासर. सो सध्या इतलीच अपडेट आसा. आमी हेजेर आनी अपडेट आमी घेवन येतले. अशेंच अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा 24/7.